जेजूनू 12 जाणांशी सांग विंसले तांका सांगात आपयले आनी तांका सर्व देवसार दौंडांची पिडाशिडा गुण करची पदवी आनी अधिकार दिलो। तांका आपलेंच मिसावन देऊन मिसावानी दाडले। उंड्याच्या अचर्यांत उंडे मोडून ह्यास शिसा लागीं वांटुंकी दिले। अशें आसता शिसांक बरी तरबेती मेळ्ळी, महत्वय मेळ्ळें। जेजूचे शीस म्हणल्या खातीर जेजू बराबर सहज जावन थोडी पब्लिसिटी वा प्रचारय मेळ्ळो। जेजूच्या मिसावांत मेतेरपणाचो वांटो जावन तांचे मदें आतां एकामेका व्हड कोण म्हणल्या विशयांत सवाल उदेता। भितरलो आनी भायलो म्हणलो मनोभाव उदेला। देखूनसो शिसांक शिसपणाचे तरबेतीचो वांटो जावन महत्वाची दोन सूत्रां मेळतात। जो कोण तुमचे मदें निमाणो तोच सगळ्यां प्रास व्हरतो, हें पयलें सूत्र। ल्हान भुरग्याक तांचे समोर रावोवन दिल्लें विवरणच गरज नासलें सूत्र हें। तेच परी दुसऱ्या ताका आडवार नाकात, कित्याक जो कोण तुमचे विरोध न्हय तो तुमचे पक्षेसो म्हणल्या सूत्रांत आमचो वा आमची म्हणली परिधी जेजून भोव रुंद आयली। मिसांव करच्याक आनी मिसांवाचे फलानुभवी जावच्याक आसची परिधी भोव विस्तार आयली। जेजूचे नांव आनी मिसांव खंयच्याय एका पंगडाक, व्यक्तीक, समुदायाक गेणीक दिवंक ना वा ती कोणायची खासगी आस्त न्हय, अशें जेजू आनी ताचे सुटकेचे मिसांव विस्तार आनी सार्वत्रीक।